सोगली उभी राहूया. सुरवातेक गीत गाऊया. A15 पेज नंबर 7. Sotayat become so. No man, no man, Deo muriara. Moi ma, voltea Deva. बापाची आणि पुताची आणि पवित्रात्म्याचे नावी. Amen. सर्वेस्व तुमची सोबी असो. तुमची सोवी आसो. आयचो आमचो विशय रागान न्हय पूण बोगसण्याचें जिवीत जिवया. मोगाल बाबा भयणनो, राग मूळ सोगले तरेच्या वायटांक. रागा वरवीं दर दिसाक आमी तरेच्या पातकाक सांपडटा. बरें क्रिस्ती जिवीत जियोंक राग दोमावन दवरूंक गरजेचें. देवाची कृपा आमचे ताईं दिसून येतली जाल्यार जिवितांतली उचांबोलाय तोंडावंक शांती, सोवस्काय, समचिकाय, भावपण हे तरेकवार गूण आमचे ताईं आसूंक गरज. दोनी देव म्हणटा, तुमी मागणें करूंक उबी रावतात तेन्ना कोणाचेर आड तुमकां आसत तितलें बोगसात आनी तुमचो सोर्गींचो बाप तुमच्योय चुकी बक्षितलो. तर हो बोगसण्याचो गूण बाग्योत आंतोनीक फुडें घालून आमकां दर एकल्याक ह्या पवित्र मिसाचे भेटीन मागुया. हे मीस आमी भेटयता आनी मागता. सेबी मार्टिन्स आनी ताचो कुटुंब बरी भलायकी मागता. तशेंच ब्रिदीत आनी ताचो पूत UK वचूंक आसात. देवाचो आशिर्वाद मागतात. पियेदाद कार्दोजो आयज आपलो वाडदीस समोरपता. देवाचो आशिर्वाद ताचेर मागुया. तेरेजिना नाझारेत हाचें भांगर शेणलां मेळूंक मागुया. स्वेता बारेटो तशेंच सावस्त्यांव पिंटो विजा बरे भाशेन जावंक मागतात. मेलिसा मेंडीस हाच्या तोंडान शीस जाला बरें जावंक मागता. वेलन फेर्नांदीस बरी भलायकी मागता. साबिना रोचा सेफ डिलिव्हरी जावंक मागता. जिविनो फेर्नांदीस आपल्याक नोकरी मेळोवंक मागता. लोडिना पेरेरा बरें जावंक मागता. मारियाना पेरेरा किडनी प्रॉब्लम आसा पेकोवणी मागता. बारेटो फॅमिली तांचे पर्सनल इंटेंसांव आसात तांचे वासत मागुया. फ्रांसिस्को डिसिल्वा हाका तोकलेन ब्लड क्लॉट जाला पेकोवणी मागता. मवीन कुलासो युरीन प्रॉब्लम आसा पेकोवणी मागता. निलिमा वाती नायक हिका कॅन्सर जाला पेकोवणी मागता. सिफास शेख 5 वर्साचें भुरगें
तोकलेन सीस जाला पिकोवणी मागता कोण एकलो सोयरी जावंक मागता आर्तिमीस राव हिचें भांगर शेणलां मेळूंक मागता वियतना डिसिल्वा बरी भलायकी मागता जेसिका आनी रॉनी भुरग्याचें देणें मागतात एरिका डिसोजा 2 वर्सांचें भुरगें उलोवपाक आनी आयकूंक येना बरें जावंक सांतादोनी लागीं मागुया जेना कुयेलो बरें जालां म्हूण सांतादोनीक आर्गां दिता हे वेळार आमच्योय कास्कूय गरजो सगल्यो ओगेपणान देवा मुखार सांतादोनी मुखार घालून मागुया आनी सगळीं आमी पातकी म्हूण अडकून देवाचे आनी एकामेकाचे बक्षणे मागून म्हणुया हांव पातकी सोय पदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भणिदो म्हजो गुन्यांव हांव विचारून सांगता मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट दारून पयस सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध देवा सोदपा घेवन सदांच आंकवार मरय सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मोशे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सोय पदवीदार देव आमची काकडूत करूं आमची पातकां मुगसूंक आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन प्रार्थुया सोय पदवीदार देवा आमच्या बापा तुज्यो गणीत पदवी भोव करून पातक्याची दया करून आनी तांकां बक्षणी दिवन तूं दाखयताय आम्हा पातक्यांक सदांच कडमडायेन वागोय आनी तुज्या बक्षण्याक सगल्या काडसान ओतयकून सर्गेचें सूख आमी चडोवचें कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बुडपी तो करो देव तुजे सवे पवित्र आत्मेचे कोणाची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनाक आमेन जाकार्यासाच्या पुस्तका वेलें वाचप दोलबाराचो सोर्वेस्पोर अशें सांगता आनिकूय पोरजां आसतल्यो आनी जायत्या शारांचे नागरीक आनी एका शारांतलो लोक दुसऱ्या शारांत वचून म्हणटलो येयात सोर्वेस्पोराचो उपकार मागूंक वचुया आनी दोलबाराच्या सोर्वेस्पोराक सोदुया हांवूय वेतां आनी जायत्यो पोरजां आनी पदवीदार राष्ट्रां जेरुजाल्याक दोलबाराच्या सोर्वेस्पोराक सोदूंक आनी सोर्वेस्पोराचो उपकार मागूंक येतलीं दोलबाराचो सोर्वेस्पोर अशें सांगता
त्या दिसांनी सोर भासो उलयतल्या राष्ट्रांतले 10 मनीस एका जुदेवाच्या कोबायेक धरून म्हणटले, तुमचे कडेन देव आसा म्हूण आमकां गोमून आयला, म्हणटच आमी तुजे बरोबर येवंक सोदता. देवाचें उतोरें. देवाची वरदकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो, देव आमच्या सांगाता आसा. आनी एकदां म्हणुया, देव आमच्या सांगाता आसा. पवित्र पर्वतार जें शार बांदलां तें सर्वेस्पराच्या मोगाचें. जाकोबाच्या सगल्या शारां नगरां परस सियोनाच्या दारवट्याची तो चड आपुरबाय कोत्ता. तुजे वडविके विशीं जायते ताणें सांगून दवरलां. देवाच्या शारा आमचो जबाब, देव आमच्या सांगाता आसा. म्हाका ओळखून बसतल्या मोदें राहाब आनी बाबिलोन हांव लेखतलो. तशेंच फिलिस्तिया, तीर आनी इथोपिया त्या शाराक जल्मल्यांत म्हूण लोक ओळखतलो. पूण सियोनाक सगलीं माता म्हणटलीं, कित्याक आसात तितलीं शारां तिचीं बाळां. ताणेंच भोव व्हडत्या देवान सियोन शार तीर करून दवरला. आमचो जबाब, देव आमच्या सांगाता आसा. पोरसांचे पोट्टेर सर्वेस्पोर अशें बरयता, उमकी उमकी पोरसां ह्या शाराक जल्मली, आनी ताचे राजकुंवर नाचून गावून तुंय भितर सोदतले म्हणून तुज्या गोपान सगल्यांक तिकाण. आमचो जबाब, देव आमच्या सांगाता आसा. उद्गाराक सगलीं उबी रावया. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, sui, sui. मनशाचो पूत चाकरी करूंक आनी आपलो जीव सोमेस्तांचे सोडवणी पासत दिवंक आयला. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sui, sui, sorvesporak. Sorvesporak, sorvesporak, sui, sui. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. लोका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजूक स्वर्गार उबारून वेचे दीस बरोवन येताले तेन्ना ताणें जेरुसल्याक वेचे म्हूण आपलें मन थारायलें आनी आपणा फुडें ताणें निरोपी धाडले. आनी ताचे पासत तयारी करचे खातीर ते वचून समारियेच्या एका गांवांत भितर सरले. पूण जेरुसल्याक वचूंक ताणें थारायलोलें देखून हाणें ताका येवकार दिलो ना. तें पळयोवन ताच्या शिसांनी जॅकोबान आनी जोआबान विचारलीं, सायबा, तांकां लासून उडोवंक हुकूम घालून स्वर्गावेलो उजो आमी देंवयलोलो तुका जाय? आनी ताणें तांकां बोबाट केली आनी ते दुसऱ्या एका गांवांत गेले. जेजू क्रिस्ताची शुभ वर्तमानी. वाकानी तुका क्रिस्ता.
मोगाच्या बाबडीनो, आयच्या शेवा धर्माचो विशय रागान न्हय बोगसणें दिवन जिवया. मोगाच्या बाबडीनो, आमकां सगल्यांक राग येता. हिंगा कोणूच ना ज्या मनशाक राग येना. आनी राग येता तेन्ना हो राग वायट न्हय, पूण रागा वरवीं जें कितें आमी कोत्तात, वायट उतां उलयतात, दुसऱ्यांक वायट कोत्तात, तें की वायट. मोगाच्या भावणीनो, सोक्रेटस हो आख्या संवसाराक फामाद फिलॉसॉफर. आख्खो संवसार ताका वळखता. आनी सोक्रेटस एक सादो मनीस, ल्हान थोड्या उतांचो मनीस. इतलेंच न्हय, एक काल्तीक असो मनीस जियेता. पूण जी ताका बायल मेळ्ळली ताचे ऑपोजीट. तिका उलोवपाक सुबेज जाय, बडबडी, राग रोखडोच येता. आनी हे भाशेन सगलीं शेजारी जावं इश्ट मित्रां तेची सगलीं दुस्मान. तिचे लागीं कोणूच इश्टागोत करून जियेना. अशेंच एक फावट सोक्रेटसाक ताचे बायलेन सांगलें, बाजारांत तावन येता आसतना कितें घेवन येवपाक. आनी सोक्रेटस बाजारांत सावन ती वस्त हाडूंक विसरलो. आनी जेन्ना तो घरांत येयलो तेन्ना ताचे बायलेन ताका विचारलें, तुका हांवें कितें हाड म्हणून सांगलोलें, तुवें तें हाडलें? आनी बायलेन आनी सोक्रेटसान बायलेक म्हणलें, आगो हांव विसरलो. बायलेक राग येयलो. आनी रागान बायलेन उलोवपाक नाका जाल्लीं उतरां आपल्या घोवाक म्हणूंक सुरू केलें. आनी तापोवपाक नाका जाल्लीं उतरां बडबडूंक सुरू केलें. सोक्रेटस ओगोच थंयसर बसोन झाप काडिनासतना आसलो. तेन्ना ताचे बायलेक उदीक राग येता. हो घोव हांव इतलें उलयतां, इतलें सांगता, कांयच कानार घेयना म्हूण बायलेक राग येता. आनी बायल रागान कितें कोत्ता, थंयसर बालदेन उदक आसता, ती बालदी घेवन येता आनी ती आख्खीच उदकाची बालदी ताचे तकलेर ओतयता. आनी रागान ती बालदी जमनीर मारून ती बालदी फोडटा. सोक्रेटस कांय म्हणिना, तोंड रावता, शांत रावता. आनी थोड्याच उपरांत आपले बायलेक तो अशें म्हणटा, आफ्टर थंडर कम्स रेन. घोड घोड मारल्या उपरांत पावस पडटा. आनी तेंच कितें हांगासर घडलां. मोगाच्या भावणीनो, हो सोक्रेटस इतलो जाणार मनीस, शिकलोलो मनीस, पूण राग येवंक ना ताका. शांत मनान, थंड मनान बायलेन राग काडलो, कांयच म्हणूंक ना. पूण बायल दुसरे वाटेन तो तोंड हा देखून, तो कांयच जाप काडना देखून रागान बोत्ता. ताका बाजारांत तावन वस्त हाडूंक ना म्हूण रागान बोडटा. आनी आपलो राग सगलो ताचेर उदक उडोवन ताचेर तो राग काडटा. मोगाच्या भावणीनो, राग येवप वायट न्हय, पूण रागा वरवीं आमी उपरांत कोत्तात तें की वायट. मोगाच्या भावणीनो, आमकां सगल्यांक मनशाक राग येता. आनी राग येवप नॉर्मल. एबनॉर्मल न्हू तें, नॉर्मल. सगल्यांक आमकां राग येता. आनी तरे तरेन आमकां राग येता. जो मनीस पळय म्हणटा आपणाक राग येयना, तो नॉर्मल न्हय. कित्याक नॉर्मल मनशाक फिलींग आसात, इमोशन आसा, सेंटिमेंट आसात. आनी जेन्ना दुसरो कोणूय आमचें फिलींग, आमचें इमोशन हर्ट करता तेन्ना, दुखयता तेन्ना आमकां राग येता. आनी राग येवप सारकें.
पूण रागा वरवीं जें कितें आमी करतले तें की वायट. तो राग येयलो म्हणटोच वायट दवरचें न्हय आनी शितिमेत काडचें न्हय, पूण रागा वरवीं जें कितें तूं वायट करतलो तें की आमी जोण एकल्यान पयस करूंक जाय. मोगाच्या भावणीनो, आयज शिव वर्तमानांत आमी आयकलां जेजू सामारीक गांवांत वचूंक सोदतालो आनी हो सामारिका लोक जेजूक येवकार दिना. आनी येवकार दिना तेन्ना जॅकॉब आनी दुसरे शिस जेजूक विचारतात, तुका जाय आमी स्वर्गा वेलो उजो हाडून हो गांव लासून काबार केल्लो तुका जाय? शिसूय रागान बोल्ले, कित्याक तांच्या गुरूक तो लोक येवकार दिना. आनी असल्या वेळार शीस रागान बोतात तेन्ना जेजूक विचारतात, स्वर्गा वेलो उजो हाडून हो गांव काबार केल्लो तुका जाय? आनी जेजू म्हणटा, तोंड शांत मनीस जेजू. आनी जेजू शिसाक म्हणटा, ओगे रावात. आनी जेजू आपल्या शिसांक घेवन त्या गांवांतल्यान न्हय पूण दुसऱ्या गांवांत वेतात. मोगाच्या भावणीनो, जेजू जिसांक रागान बोल्लोले तांचो राग तोंड कोत्ता. मोगाच्या भावणीनो, राग मनशाक तरेतरेनी येता आनी तरेतरेचो राग येता तेन्ना मनीस नाका जाल्ले वायट करूंक पावता. आमचो जोण एकल्याचो राग वेगवेगळो. जे परी म्हाका राग येता तसलो राग तुका येयना, वा तुमकां राग येता तसो म्हाका येयना. तरेतरेचो मनशाक राग येता. आनी पयलो राग आमकां येता तो म्हणटा तो पॅसीव एंगर. पॅसीव एंगर म्हणटा तें कितें? जेन्ना म्हाका दुसरो वायट करता तेन्ना म्हाका राग येता, पूण राग हांव दाखयना, तो ओगोच दवरता म्हज्या भितर. राग काडिना पूण तोंड रावता आनी वेता आनी कितें करता? पॅसीव म्हणटा तेन्ना हांव ओगोच रावता. घोवान तर म्हाका कितेंय म्हणलें, घोवान तो तापयलो, हांव घोवाचेर राग काडिना पूण ओगीच रावता आनी मागीर दुसरे वाटेन आमी राग काडटात. कसो? उलयनासतना रावप घोवा कडेन, वो जावं जेवण एक दीस करिनासतना रावप, जेवण हार करप, घोव सांगता तें ना करप, सोंड करून रावप. पॅसीव एंगर. घोव म्हणटा तेन्ना तूं घोवाक कांय म्हणना पूण मागीर उपरांत तूं नाका जाल्लें करता. ओगेच रुमान वचोन तूं रडटलें, रुमांत वचोन हात धाडयतलें, नाका जाल्लें करतलें, पूण घोवाचेर तूं राग काडना. पॅसीव एंगर. दुसरो आसा एग्रेसीव एंगर. आनी एग्रेसीव एंगर म्हणजे कितें? बायलेन कितेंय वायट केलें घोवा कडेन आनी सोंसूंक जायना. राग येता आनी घोव ठां कोन्न मागीर एक मारता. एग्रेसीव एंगर. दुसरो म्हाका वायट करता, दुसरो म्हाका उपमान करता तेन्ना हांव एग्रेसीव जाता, म्हाका राग येता आनी त्या मनशाक हांव नाका जाल्लीं उतरां म्हणटा आनी ताका नाका जाल्लें हांव करूंक पावता. एग्रेसीव एंगर. फुडें आसा तो साडन एंगर. साडन एंगर म्हणटा तो चडसो जाणांक आसना, तो थोड्यांकूच. आनी हो साडन एंगर म्हणटा तो कितें? केन्ना येता तो सांगूंक जायना. आवट ऑफ नो वेअर कसो तो मनीस रागार जाता आनी त्या वेळार तो मनीस कितें करतलो तें तुमी नोकळो. एक फावट इस्कॉलांतूच घडलोली खबर. जेन्ना इस्कॉलान कितें तरी एक्टिविटी चलताली, खंयचो तरी एक सर थंयसर येयलो आनी टांकून एकल्याचेर काना भायर थापट मारली, कानांतल्यान रगत येयलें. हो राग असलो साडन येता आनी तेन्ना कितें जातलें, कोणाक वायट जातलें तें कोण नको, तें कोण नको. आनी हो राग डेंजर. डेंजर. केन्ना कित्याक कोणाक राग येतलो असलो आनी कितें करतलें तें आमी नोकळो. फुडें डेलिबरेट एंगर.
आनी डेलिबरेट एंगर म्हणटा तो कसलो? चडसो आमचे कोच असतात स्पोर्ट्साचे, टिचर असतात, शिक्षक जावं आमची पेरंट्स असतात ती जायते फावट डेलिबरेट एंगर काडटात, ती राग काडटात, तापयतात, प्लेयरांक तापयतात, टिचर स्टुडंट्सांक तापयतात. वायट मनान न्हय, वायट मनान न्हय, बऱ्या मनान. एक कोच तर आपल्या प्लेयरांक तापयता तांणी बरें परफॉर्मन्स करचे खातीर, आनी ते बरें परफॉर्मन्स करना देखून तो तांचेर तापता आनी मागीर प्लेयर भियेतात आनी बरें खेळोंक पावतात. टिचर जेन्ना भुरगे शिकनात, मस्ती करतात, आयकोनात सांगता ते सर रागार जाता, आनी रागार जाता तेन्ना भुरगे मागीर सिरियस जातात. तशींच आवय बापूय भुरग्यांचेर एक एक फावट भुरगीं सांगतात ती आयकोना, आवय बापायक राग येता, मुद्दम राग काडटात आनी भुरग्यांक तापयतात, मागीर भुरगीं भियेतात आनी मागीर ते कोत्तात. हेका आमी डेलिबरेट एंगर म्हणटात. फुडें आसा डिस्ट्रक्टीव एंगर. आनी डिस्ट्रक्टीव एंगर म्हणटा तो कसो? दुसऱ्यांक वायट करपाचो. तुवें म्हाका कितेंय केलें तो तुजो रिवेंज काडटलोच, रिवेंज काडटलोच कसोय जाल्यार. आयज शिव वता मनांत, तांणी वायट केलें, समारीकारान शीस म्हणटात राग काडूंक, आनी जेजू म्हणटा ना ना. आनी असलो राग आमी जायते फावट हो डिस्ट्रॅक्शन शेजारी मदें दिश्टी पडटा, इश्टां मदें दिश्टी पडटा. जेन्ना इश्ट वायट करता तो कसो तरी रिवेंज काडटलो तुजो. तूं शेजाऱ्याक वायट करता तो शेजारी कसोय तरी रिवेंज काडून तो राग काडटलो. डिस्ट्रक्टीव सगलें वायट करून उडयता. मागीर फुडें आसा तो हॅबिच्युअल एंगर. हॅबिच्युअल एंगर म्हणटा तो मनीस सदांच रागाचो. अमक्या वेळार म्हण न्हय, सदांच ताका राग येता, कितेंय म्हूण ताका राग येता, कितेंय सांग तो तापता, कितेंय बरें कर तो रागान हें करता. जायते फावट घरांतूय जाता. बायल कितलेंय बरें कर, घोवाक तें मानना, मागीर घोव बायलेचेर सदांच तापता, राग काडटा. कितेंय खूंय जालें घरांत राग काडप, भुरग्यांचेर राग काडप. हॅबिच्युअल एंगर. आनीक शेवटाक शेम बेस्ड एंगर. जायते फावट आमकां लॉस जाता. जावं हांव कितें म्हणटा तेन्ना दुसरीं म्हाका आसतात, म्हाका लॉस जाता, आनी तेन्ना लॉस जाता तेन्ना म्हजे फिलिंगाक हर्ट जाता आनी म्हाका राग येता. इतलेंच न्हय, जेन्ना दुसरो म्हाका अपमान करता, दुसऱ्या हुजीर म्हाका लॉस जाता. जेन्ना म्हजी चूक जाता म्हाका लॉस जाता. आनी असली शेम एंगर जायते फावट डेंजर ती. कित्याक असल्या वेळार म्हाका लॉस जाता तेन्ना हांव कितें करतलों तें नकळो, कसलें पावल घेतलों तें हांव नकळो. आनी हे पासत जायते फावट आमचीं भुरगीं फेल जातात तेन्ना गोड दितात, नाका जाल्लीं वखदां पियेतात. कित्याक लॉस जाता तांकां, लोचेन तीं पडटात, राग तांकां येता. इतलें हांव शिकलोलो, इतलें बरें केल्लें, तांकां राग येता आनी रागान नाका जाल्ले उपाय ती आपणायतात. मोगाच्या भावणीनो, जायते भाशेन आनी जायते तरेन वेगवेगळे तरेन आमकां राग येता. राग येवप वायट न्हय, नॉर्मल तो. पूण ह्या रागा वरवीं जें आमी कितें करतले हांव तें की वायट. मोगाच्या भावणीनो, जाल्यार आमकां सगल्यांक राग येता जाल्यार आमच्या भितर हो नेचरूच एक आसा जाल्यार हो रागाचो. हो राग आमी कसो कंट्रोल करचो, ह्या रागाचेर आमी कशें जोयत वचचें. कांय दीस फाटीं कोण एकलो दादलो म्हजेशी येयलोलो आनीक म्हणटालो, फादर म्हाका रोखडोच राग येता, आनी राग येयलो म्हणटोच हांवें जायतें वायट केलां. घरांत हांव जियेताना म्हजे बायले सवें रागान जायते फावट हांवें तिका तापयली, आनी हांव रागान तिका तापयता म्हूण म्हाका राग येता देखून, आनी रागान हांव वाग जाता देखून
बायल सोडून गेली घरा. बायल रावना म्हजे बरोबर. काम कोत्ता थंयसर बरो जॉब आसलो. दुसऱ्याचेर तापता देखून, दुसऱ्याचेर राग काडटा देखून म्हाका जॉबाचोय काडलो. फादर तो म्हणटालो म्हाका कोण इश्ट नाय, कित्याक म्हाका राग येता, हांव नाका जाल्लीं उतरां म्हणटा, दुसऱ्यांक दुखयता, म्हजे सोशिल्ले सगळे पयस वेतात. फादर हांव कितें करूं? म्हाका राग येता. मोगाच्या भावणीनो, राग आमकां सगल्यांक येता आनी ह्या मनशा भाशेन राग येयलो म्हणटोच आमी हें सगलें वायट करूंक पावतात. जाल्यार पयली सुवातेर जेन्ना तुका राग येता तेन्ना तूं दुसऱ्यांक दुखयता, जावं देवाक तूं राग येयलो म्हणटोच देवाक दुखयता, दुसऱ्या मनशाकूय दुखयता. जेन्ना हांव देवा लागीं भावार्थान मागता आनी मेळना तेन्ना हांव रागा जाता. हे देवाचेर मागीर हांव शीण कोत्ता, रागा जाता. जेन्ना दुसरो म्हाका म्हज्या जिवितान वायट कोत्ता, दुसरो म्हाका सोतायता व म्हजेर पिडा तरेची पिडा येता, देवाचेर आमी रागा जातात आनी देवाचेर शीण करून म्हणटात. पयली सुवातेर बोगसणें माग आनी बोगसण्या वरवीं तूं बरें करूंक वावर. तुवें तो देवाचेर शीण केल्या, देवा लागीं बोगसणें माग. तुवें रागा वरवीं तुज्या भावा भयणांक, बायलेक, भुरग्यांक दुखयल्यान रात जावचे पयलीं, न्हिदूंक वयचे पयलीं तूं बोगसणें माग. रागान न्हिदूंक वचनाका. तूं तसोच उरतलो तो राग, काबार जावचो ना. पूण न्हिदूंक वयचे पयलीं ज्या मनशाक तुवें वायट केलां, देवाक तुवें वायट केलां, बोगसणें माग. आनी तुज्या जिवाक शांती सोवासकाय मेळटली आनी शांत तूं न्हिदूंक वेतलो. कोण एकलो अशें म्हणटा, ताच्या जिवितांतूय जायते तरेची पिडा, ब्लड प्रेशर, डायबिटीक, सगलें हाय प्रेशर नाका जाल्ली. आनी दोतोरांकूय ताका म्हणलें, अरे बाबा कितलो राग घेवन रावला तूं, तुज्यो सगल्यो शिऱ्यो रोगतान भरल्यात, सोडून दी राग, तोंड जा. इतल्यो त्यो शिरो टायट जाल्यात रागान, त्यो फुटून मोडटल्यो, तूं मोडटलो. मोगाच्या भावणीनो, राग येता आमकां, राग घेवन रावनाका, बोगसणें दी, बोगसणें माग, शांती जिवितान शांती सोवसकाय मेळटली. दुसरी सुवातेर राग येता तेन्ना कितें करचें? दुसरो म्हाका अपमान करता तेन्ना साट्ट कोन्न रियॅक्ट जायनाका. दुसरो वायट कितें म्हणटा तेन्ना साट्ट कोन्न रियॅक्ट जायनाका. वेळ घ्या. पयलो तुका प्रश्न कर, बाबा म्हाका राग येयला, आतां मानून घे. राग येयला न्हू, मानून घे. आतां राग येयलो म्हणटोच नॅक्स्ट स्टेप जाणा तूं, नाका जाल्लें म्हणूंक वेतलो. तूं कितें कर, त्या मनशाक सोशिल्लो वच थंयसर, थिंगा आनी राव नाका. थिंगा तो रावलो जाल्यार तुवें तर भासाभास केली, थंयसर झगड्यो जातल्योच. जायते फावट आमच्या भुरग्यां मदें झगड्यो जातात. पयलें उतरां मदें तोणटो, मागीर मारून. कित्याक? रागान कितें जातलें सांगूंक जायना. राग येता तेन्ना शांत जा आनी थोंड जावंक प्रयत्न कर. ओळखून घे, म्हाका राग येयला, कित्याक राग येयला, आनी राग येयलो म्हणटोच हांव कितें करतलो हें ओळखून घे. आनी तिसरे सुवातेर एक बरयणार एक सादो उपाय दिता. राग येता तेन्ना ओगोच राव, तुजे दोळे धांप आनी कांयच म्हण नाका. 1-2 सेकंड तरी ओगी राव. दुसरी वस्त तो म्हणटा, तुज्या हातान तो रोजरीचें कोंत आसा, रोजरी घे हातान आनीक ते कावंट करपाक लाग. वो रोजरी कर, नाजाल्यार तुजी बोटां मेज, नाजाल्यार तुकोडे पेन पेपर आसा जाल्यार ताचेर तुजो राग काड. आनी तेन्ना तुजो राग तोंड जातलो आनी कितें वायट करूंक तूं येता तें सगलें बंद जातलें. तर मोगाच्या भावणीनो, सगल्यांक आमकां आयज ह्या मिसाचे भेटेन जेजू आल्ताराचेर येतलो. जेजू शांतीचो कुंवर, ताका सट कोन्न राग येयना. पूण केन्ना येयला ताका राग? जेन्ना देव मंदिरांत तो गेलो तेन्ना थंयसर बाजार जाल्लो
आनी बाजार जाल्लो तेन्ना जेजूक राग येयलो. पूण जेजूक राग येयलो जाल्यार वायट चलता देखून आनी सगलें वायट मेळ काडूंक जेजू तांचेर तापता. पूण जेजू एक शांतीचो कुंवर, बेश्टोचा राग ताका येयना. जेजू लागीं मागुया आमकांय शांती दिवंक, आमचोय राग पयस करूंक आनी राग येता तेन्ना वायट करिना जावंक सगल्यांक आमकां ह्या मिसाचे भेटेन जेजूची कृपा आनी बळ मागुया. बेठुनीच्या वेळार गीत गावया. C18 पेज नंबर 36. आमची मना समोर पळोवया. आत्मीक कुडो तयार करता. काळजां आमची तयार करूया. यात्नीक ताका रोस पेटयता. आमी आमची जीण भेटोवया. क्रिस्ता रोगोत तो कोण दिता. पिवूंक आमी आयती जावया. म्हज्या बाबडीनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान पदवेदार देया बापाक मानतात असलें जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नखे पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पोर मानून घेवन. कोण वाड्या बापा, आमी तुका बोंपताव तें जेजूचे कुडी रोगताचें बलिदान तो मानून घे. जावं तें आमकां सगल्यांक देण्याची निरंतरी वावती जोर. हे आमी मागताव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमची सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. ओय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीदारां सासनाच्या देवा, सर काळयान ताई, आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीसोन आमच्या फायद्याचो. आमच्या दिनवासनीची तुका कसलीच गरज ना. तरी तुका आमी दिन वाचताव जाल्यार हेंच तुजें आमकां आनी एक देणी. आमचे दिनवासनेचें प्रार्थन तुजी वडबीक बिलकूल चडना. तरी असलें प्रार्थन करून क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुजे कृपेन वाडत वेताव. देखून स्वर्ग आनी संवसार आनी दोलबाराचो सग दरबार तुका भोवमान दितात. आनी ताचे बरोबर आमी तुजें किर्तन निरंतरी गायता.
बापा खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्मे धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी जगत. आपले कुशीन कोस्मरण सोसून वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तो गादीन वाचून तो म्हणलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हणली, ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. ते स्फोडीन जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हणली, तुमी समेस्त घेयात आनी आतली पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्यान सस्नीक कोराची हें रोगत. पातकाचे वखसणे मेळच्या तुमच्या पासत आनी समेस्त मनशा पासत तें वारो दिली. हे म्हज्या उगडासाक करात. भारताचो गोड परगटोया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा जेजूच्या मनाचो अणपणान छानपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी अजिविताचो उंडो आनी सर्वांची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कुडा नगो शेवतले आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्मे उडबी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी प्रितुमीची विस्तारलोली तुजे बोसुबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगल्या यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडोय. पुणो जनपणाचो परवांचो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबणाची काकडूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्यान समेस्तांक तुजें पोजडीत मुखार मोड पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मडी देवाची माय सांगाती तिजो बोदी बागेवन सुसी, बागेवन दमदूत, बागेवन तांतून आनी सोय काडी तुका मानवल्यान ते सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाताक तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता पडपी. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाताक त्या जेजू ताय पवित्र आत्मेचे एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमेन. मोगाच्या बावळीनो, आमकां सगल्यांक राग येता. तरेतरेचो राग. चोड एकल्यान पळोवचो म्हाका कसो राग येता, केन्ना राग येता, खंयच्या मनशाक पडयलो म्हणटो राग येता. आनी ह्या रागाचेर आमी जोय दवरूंक तरेतरेचे उपाय आसात ते आपणावूंक आनी जेजू भाशेन शांतीचे मनशां आमी जावूंक सगल्यांक आमकां तेच जेजून शिकयल्लें मागणें म्हणून बापाची कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता. तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तालमीत पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत संस्कार आमकां दी. स्वर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्या आमी परवाशान वतेकता. तर आमकां तुज्या उदार काकडुतीन सर पातकांतली सुटय
आनी सोराकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पोतवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुताक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पोसवेच्या बाबाताचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी आतां राजवट चलयता सासणाच्या सासनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान बोगसण्यान शांती दिवया. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिली संसाराचे पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाका पयल्यान ती सगली आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. कमन्याच्या वेळार गीत गावया. D31 पेज नंबर 64. Jesuyo, Mogal Jesuyo, Bava Buining Betung Betungyo, Mogal Jesuyo, Mogal Jesuyo, Bava Buining Betung Betungyo, Kansang tam chara Rabungyo, Jivitam chimbungyo, Mogal Jesuyo, Mogal Jesuyo, Bava Buining Betung Betungyo, Mogal Jesuyo, Mogal Jesuyo, Bava Buining Betung Betungyo. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या बापा, आमच्या आत्म्याचे तशेंच कुडीचें सोड वायटात हो क्रिस्त प्रसाद भोग गुणादीक ओकोद जावूं. जशें पवित्र रितीन जेजूचें मरण संबरंभून तातूंत आमकां वांटो मेळ्ळा, तशेंच स्वर्गार ताच्या वैभवांतूय आमकां वांटो मेळूं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वडपी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आनी सर पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. Amen. वचून यात क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाची व्हड उपकार. भोव फडादीक मागणें सांत आतोनीक. हे भाग्योता ए भाग्यवंता सांत आतोन सांतातून भक्तां मदें भक्तांमध्ये भोव बोल्या भोव बोल्या आनी मोवाडा आनी मोवाडा त्या उलोवपाच्या त्या उलोवपांच्या मोगा पासत मोगा पासत जो तुवें जो तुवें देवाचो केलोय देवाचो केलोय ते तुज्या त्या तुज्या वाकाणलोल्या वाकाणलोल्या शेगुणा पासत शेगुणा पासत आनी सावरो नासलोल्या आनी सावरो नासलोल्या मोगा पासत मोगा पासत जो पेल्या सवे सोपेल्या सवे तुवें दाखयलो
दाखयलोय तुवें दाखयलोय फावो जाली फावो जालें तुका तें देणे तुका तें देणें व्हड फोट आनी विचित्र आनी विचित्र मिलाग्री कोचे मिलाग्री कोचे ह्या संवसारांत ह्या आसतना संवसारांत आसतना जे पोरी जे पोरी आनी कोणाकूच आनी कोणाकूच भोगताक दिले ना भोगताक दिले ना तुज्या उतराकूच तुज्या उतराकूच मिलाग्र्यो घडोवप मिलाग्री घडोवप आनी तूं सदांच आनी तूं सदांच आयतो आसलोय आयतो आसलोय उच्चारूंक उच्चारूंक तें उतर तें उतर गोचे वतांचे गोचे वतांचे मागणे आयकून मागणी आयकून उपोत्र्यांक उपोत्र्यांक सापडलेल्यांची सापडलेल्यांची उल्हासाची उल्हासाची मागणी मागणी तुजे सवे तुजे सवे केन्नाच निर्फोड केन्नाच निर्फळ जाली ना जाली ना पिड्योवतां पिढे वता तूं भलायकी तूं दितालोय भलायकी दितालोय सांडलोल्यो वस्तू सांडलेल्यो वस्तू पोत्यो मेळप परत्यो मेळप दुकान दुकान चड पडटल्या सवे चडपडटल्या सवे तुजें काळीज तुजें काळीज सोचताले चुरचुरताले दुखवलोल्या दुखवलोल्या काळजांतली काळजांतली विलापाची विलापाची मागणी आयकून मागणी आयकून मेल्ल्यांक पर्यांत मेल्ल्यांक पुर्यात तुवें जिवे केल्या तुवें जिवे केले ह्या ह्या संवसारांत संवसारांत असलोय तेन्ना असलोय तेन्ना तुज्यान कोरी तुज्यान कोरी नेजो तसली मेजो तसली वोस नासली ऊस नासली भायर रावन पातो भायरावन पातो पेल्याचें दूख पेल्याचें दूख आनी कोण निश्ठाय आनी कोनिश्टाय पडयोवन पळयोवन ताका आदार ताका आदार दिल्या बगर दिल्या बगर तुज्यान रावून तुज्यान रावो नेजो आसले मेजो आसले दिरावून ती रावून ह्या ह्या नियाडांनी नियाळांनी आनी तुजे आनी लागीं तुजे मागणे देवाताय देवाताय भोवूच भोवूच फोडादी फळाती म्हूण जाणव जावन जाणा हांव जावन दिमेर पडला आमची मेर पडला तुजे माझी मुखार तुजे माझी मुखार आनी सगल्या आनी सगळ्या विश्वासान विश्वासान म्हज्या काळजाच्या तुझ्या काळजाच्या तुका प्रार्थना तुका प्रार्थना कोर म्हूण कोर म्हूण म्हाका उपकार म्हाका उपकार जाची म्हाका जाची म्हाका चड गरज चड गरज जण एकल्यान आपापली गरज हे वेळार घालून मागची हांव मागतां हांव मागतां ती वस्त ती वस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेलूं एके मिलाग्रीची एके मिलाग्रीची पर्यान गरज पुर्यान गरज पडली जाल्यार पडली जाल्यार तरी तुजेर तरी तुजेर म्हजो विश्वास म्हजो विश्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना कित्याक कित्याक वतलोय नाय वळखलो तूं नाय तूं तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो दोनी जो ह्या जो ह्या संवसारांत संवसारांत आसतना आसतना तुज्या एकाच तुज्या एकाच उतरान उतराक व्हडांतल्यो व्हड व्हडांतल्यो व्हड मिलाग्र्यो करतले मिलाग्री करतालोय हे भोव मोवाडा भोव मोवाडा आनी मोगाडा आनी भोगता मोगाडा भोगता सांतातो सांतातो तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दोयाळ सदांच दयाळ आनी चुरचुऱ्यांचे आनी चुरचुऱ्यांचे जावन आसले जावन आसले तो त्याच तो त्याच दोयाळपणान दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी आनी चुरचुऱ्यांनी उलो एकूच उलो उतर एकूच उतर बालका जेजूच्या बाळका कानान जेजूच्या कानान जो दादोसतालो सदां तुज्या वेंगेन तुजे खेळूं वेंगेन खेळूं तुजें एकूच तुजे उतर एकूच उतर पुरो म्हज्या पुरो म्हज्या मागण्या मागण्या फोड मेळूं फोड मेळूं उलोय उलोय व्हडा भोगता व्हडा भोगता तें उतर तें उतर आनी म्हजें आनी किरकोळ म्हजें किरकोळ आनी दिनवाशी आनी काळी देवाची काळीज सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत उपकारांत रावतले रावतले आमेन आमेन आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें रायज आमकां तुजे कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगूस आनी आमकां ताल्लींत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार नमान मरे कृपेन मलली सवीस पोजेताय सा उसले मदीन सदोन सदयचो पूज जेजू भाग्योन मरे देवाची माई आमा पापयां खातीर नेत कोर आतां आनी आमच्या मनेच्या वेळार आमेन महिमा पाकण पुताकण भवितात्म्या आदी आतां आनी सदांच सदांकाल आमेन सर्वीस पो तुमचे सवे आसूं तुमचेय सवे आसूं दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर तुमचेर बेसावांक घालूंक जो बापान पळयत आत्म्या सांगाताक जियेता आनी रात चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन आनी भाग्यो तातोनीचे विनवणेन सय पदवीदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूंक आमेन
सुरासा वाळूक येता म्हणून